लॉंग पेंडींग इश्यू तो कितलीशीच वर्सां पेंडींग आशिल्लो ताका इजी करपा खातीर आमी वन टायम सेटलमेंट स्कीम काडल्या. हातूंतल्यान आयज 16,412 डिलर्स तांकां जवळपास 48 कोटी रुपया आमी वेव करता. हातूंतल्यान मेनली म्हणजे कंटिन्युअसली 2016 पासून ते आज पर्यंत वेगवेगळे इश्यूज खातीर पेंडींग आशिल्ले वेवर सर्टिफिकेट आज आमी तांकां दिता. ह्या सगळ्या लोकांक आमी डिपार्टमेंटाच्या वतीन तेंची डायरेक्टली वेबसायटीचेर अवेलेबल करता. तेंच्यांनी आपली सर्टिफिकेट ही डावनलोड करून घेवची. एवरी इयर तांकां इंडिविज्युअल इयरा खातीर वेगळी सर्टिफिकेट मेळटली. हे सगळें करपा खातीर तांच्यांनी डायरेक्टली वेबसायटीचेर वचूनय करूं येता. अदरवायज आमचे GST डिपार्टमेंटाच्या तालुका लेवला वयल्या ऑफिसाचेर येयत जाल्यार आमचे तालुका लेवला वयले ऑफिसर्स सगळे तांकां कॉपरेट करतले, जेणे करून तांकां परतूय बी तालुका लेवलाचेर कोणाक ऑनलायन वचूनय डिफिकल्टी येता आसत जाल्यार तेंच्यांनी तालुका लेवलाचेर वचून ते कंप्लीट करूं येता. ही स्कीम तशी पळोवंक वचत जाल्यार आमी 8 ऑक्टोबर 2023 चालू केल्ली. ताजी स्कीम आमी 7 मार्च 2024 पर्यंत तेजी लास्ट डेट आसा सबमीट करपा खातीर. आनी ताकाच लागून 7 मार्च 2024 पर्यंत ही उरलेल्या सगळ्या लोकांनी जाता तितके बेगीन ही वेवर सर्टिफिकेट घेवची, जेणे करून आमकां आमी एकदां म्हणटा फाटले हिशोब सगळे क्लियर करपाचे आसा. कोंकणी शब्दांतल्यान आनी सोंप्या शब्दांतल्यान सांगपाचें जालें जाल्यार आनी फाटले सगळो आपलो हिशोब डिपार्टमेंटा कडेन क्लियर करपा खातीर 7 मार्च 2024 ही शेवटची डेट आसा. हाज्या उपरांत आनीक एक्सटेंशन मेळचें ना किंवा आनीक परतूय रिलीफ मेळचो ना. आनी अशा पद्दतीची वेवर, अशा पद्दतीचो रिबेट, अशा पद्दतीचे इतके कमी हे खंयच्याच राज्यान अशा पद्दतीन करूंक ना. ओके, ताकाच लागून आमी म्हटलां की 20% रेबीट इन टॅक्स दी, तुका 100% रेबीट इंट्रस्ट पेनल्टी ऑर अदर ड्यूज दिला आमी. फॉर द डिस्प्युटेड केसीस 50% रेबीट टॅक्स आसा तांकां 100% रेबीट इंट्रस्ट पेनल्टी हे आमी दिल्ले आसा. फॉर द एनफोर्समेंट सर्च सीजर रिएसेस केसी खातीर 50% रिबेट पेनल्टी आसा तांकां 100% रिबेट आनी इंट्रस्ट हो दिल्लो आसा. ताका लागून हें सगळें करता आसतना म्हाका दिसता दीस इज वन ऑफ द बेस्ट स्कीम to offered by the government of Goa as compared to all other state government. All the people are appealed to take this maximum benefit under this scheme by applying the online portal on the 7th March 2024. हे सगळ्यांनी ताजो बेनिफिट्स घेवचो इतकेंच सांगता. आनी आमच्या अंदाजान जवळपास 16,412 अशा पद्दतीच्यो केसीस आसा. ओके.